डिस्ट्रिब्युशन उदकाच्या वाटपा संबंधान तो मॅटर चंद्रचूड कडेन आशिल्लो सुप्रीम कोर्टाचे, ते रिटायर्ड जाले आनी आतां जस्टीस खन्ना कडेन पाविल्ले आसा. खन्नाय 13 मेक रिटायर्ड जाता. अशे तरेन आमची गव्हर्मेंटचे मॅटर आसा ते फुडें फुडें वचत आसा. तेन्ना गव्हर्मेंटान आपली आशिल्ली नाशिल्ली शक्त घालून जाता तितके ते मॅटर सुप्रीम कोर्टाचे चीफ जस्टीस रिटायर्ड जावच्या पयलीं येवप हाजी गरज आसा. पूण सरकार आपलो नेट घालता कित्याचेर तर प्रवाहाचेर. आतां सुप्रीम कोर्टाच्या अंडर येता ट्रायब्युनल आनी ट्रायब्युनलान केल्ले आसा हो प्रवाह. त्या प्रवाहाचेर शक्ती वाया घालच्या परस तोच मॅटर येवचो आनी ताजो सोक्षमोक्ष लागचो हाचो प्रयत्न सरकारान करपाची गरज आसा. आतां खंय प्रोजेक्ट गोंया पसून ते प्रवाहा कडेन मागतले जावचो अशें म्हणून परमिशन घेतलें. अरे एक कोमी आसा ती भांगराची तातयेन येता, ताजें वांटप तुमी करपाक सोदतात की आमकां तुमी बांदपाक दियात परमिशन. म्हणजे तुमी हाचो अर्थ असो जाता की तुमी कर्नाटकाकय बांदपाक परमिशन दिया आनी कर्नाटकाच्या हातान एकदां बांदपाचें परमिशन जर आयलें आसत जाल्यार गोंयाक तें उदक पावतलें अशें म्हाका दिसना. तेन्ना गव्हर्मेंटान एका रायट डायरेक्शनान वचपाची गरज आसा. गव्हर्मेंटाचें हें वागप म्हणजे पेनी वायज पावंड फुलीश अशें दिसता. आतां ह्या प्रवाहान इन्स्पेक्शन थंय करचें आनी रिपोर्ट दिवचो ही अपेक्षा आशिल्ली तर इन्स्पेक्शन कणकुंबीच्या एरियेन जायत ना. कणकुंबीचो 3 किलोमिटराचो जी न्हंय आशिल्ली ताजो प्रोफायल चेंज केल्लो आसा. हाज्या बद्दल सरकाराक कांय खबरूच ना आनी सरकाराक ताच्या बद्दल कांय दिसाय ना. म्हणटकच सरकारान कितें करपाची गरज आसा की थंय एरियल इन्स्पेक्शन करपाची गरज आसा. पयलीं म्हणजे थंय प्रवाहान वचून पळोवपाचें, प्रवाहान वचून चवकशी करपाचें आनी हें जर कांयच जर जायना जाल्यार एरियल इन्स्पेक्शन करपाची गरज आसा. सरकार कडेन हांगा कितकेशेच पुलीस फोर्स आसा आनी लोक आसा काळजी घेवपाक. म्हणजे जे मंत्री आसा आनी हायर ऑफिशियल्स आसा तांचे, तेन्ना ते सगळे लवाजमान घेवन वचचो कणकुंबी आनी थंयची रियल परिस्थिती म्हणजे सत्य कितें आसा तें जाणून घेवचें. सरकार हो लवाजमा आदवोगादाचो दिल्लीक धाडटा आनी परते हात लयत ते परते येता. धाडटनाय सिनियर कावन्सील मुंबयचे धाडटा. मुंबयचे धाडटा म्हणजे तांचो विमानाचो खर्च. केन्ना केन्ना तर ते वचत ना, फक्त हाचेर मोबायल आमचे कंप्युटराचेर डिस्कशनां करता. म्हणजे रियली ते वचना. तर वचनासतना सुद्दां ते बील फारीक करचें पडटा तांकां. कित्याक केन्ना केन्ना केजूय येना, तांची दुसरी केजी आसता. पूण हांगा एक म्हत्वाचो मुद्दो की दिल्लीचो सिनियर कावन्सील तांणी एंगेज करपाची गरज आसा. सरकार एक्सटेंशन दिलां पांचाल कमिशनाक. हें एक्सटेंशन कित्याक ही हाजी मारुतीची शेपडी वाडत वचपाक ताच्या परस सगळो जो कितें स्ट्रेस आसा तो सुप्रीम कोर्टाच्या जजमेंटाचेर घालात. तशें करत जाल्यार आमकां न्याय बेगीन मेळटलो आनी प्रॉब्लेम सेटल जातलो. पांचाल कमिशन जो अपॉयंट केला ताचेर कितको खर्च जातलो हें आमी हें विचारपा सारकें ना. हें कित्याक तर तांचो चीफ जस्टीस ताच्या बरोबर हाडींग 2 आसता. ताच्या बरोबर प्रिंटिंगाचो खर्च, येवपा वचपाचो खर्च, रावपाचो खर्च म्हणजे परत हो एक व्हायट एलिफंट जाता. आतां हे क्लायमेट चेंज जायत आसा. मांडवीत नदींतल्यान उदक व्हांवत आसा. जशें जशें उदक व्हांवतलें तशें तशें कायदेय बदलतले अशी अपेक्षा कर्नाटका करता आनी आमी तें काम करून करतले अशें ते म्हणटात. असो एक रिपोर्ट वाचलो की हिंदी महासागरांत
नुस्त्याची क्वालिटी बदललेली आसा. महासागराचें उदक गरम जाल्लें आसा. हे इतके क्लायमेटीक चेंजीस चलतना कर्नाटका खंयच्या आधाराचेर अशें समजता की तांकां परमिशन मेळटलें म्हणून. म्हणजेच तांकां कोणें तरी आश्वासन दिल्लें आसा काय कितें अशें दिसता, किंवा गोंयचें सरकार कांय करचें ना हाजी तांकां खात्री जाल्ली आसा. आनी हें दिल्लीन तांचो एक आदवोगाद आसा पळय, सिनियर कावन्सील तांणी दवरप आनी ताजे कडल्यान तांचो एडवोकेट म्हणून रिकॉर्ड आसा. हें सगळे कडल्यान करून घेवप, ना जाल्यार 10-15 एडवोकेट थंय वता आनी तांचो वचपा येवपाचो खर्च. आनी इतकें आसून हांव तशें सांगता तशें मुंबयचे आदवोगाद व्हिडिओ कॉन्फरन्सींग करता, ते सुद्दां स्वता वचना म्हूण दिल्लीक तांचो सिनियर कावन्सील आसप चड गरजेचें आसा. इन्स्पेक्शन करप एक गरजेचें, सिनियर कावन्सील थंय अपॉयंट करपाची दुसरी गरज. तिसरी, एक्सपर्टायट द मॅटर इन सुप्रीम कोर्ट. गोवा गव्हर्मेंट बराज बांदतात 3 कडेन, एक कुशावतीचेर, एक मिराबाग आनी एक साळ. हाज्या पयलीं गांजेचेर 6 मीटर हायटीचेर बराज बांदिल्ली आसा. आनी 6 मीटर हायटीचेर जर ताणें उदक खरेंच आयलें आसत 100 कोटी खर्च करून, जाल्यार सबंद थंयचें अभयारण्य आसा तें बोंडला अभयारण्य सुद्दां ना जातलें. म्हणटकच येदो व्हडलो खर्च करताच कित्याक आमकां हें कळना. गांजेचे 100 कोटीचे प्रोजेक्टाचेर उदक कितकें आसा तें आमकां खबर ना. आनी तें जर पुराय केलें आसत जाल्यार गांजे हो गांव वतलोच, बोंडला वतलो आनी बाकीचे हेर एरियाय वतले. तशेंच कुशावती काय मिराबाग म्हाका याद जायना, 30 कोटीचो प्रोजेक्ट आशिल्लो, 170 कोटीचो आज जाला. आनी तरी आसतना तांकां वाडोवपाचो आशिल्लो. म्हणटकच हे बराज बांदून ते लोकांक दाखोवंक सोदता की आमी बाबा तुमच्या पासून कितें करता, आमकां हे बराज कांय नाका, आमची म्हादयच सांबाळून दवरा. नॅचरल उदक आसा पळय तें उदक आनी बराजेचें उदक हातूंत सुद्दां खूब फरक आसा. म्हणटकच सरकारान हें जी न्हंय आसा ती राखून दवरपाची गरज आसा. तिसरें आनी एक म्हत्वाची गजाल, आमकां चीफ इंजिनियर कर्नाटकाचो कित्याक जाय, कसलें मोल लागलां ताका? जाल्यार इंजिनियरींग कॉलेज गोंयचें बंद करात. जर आमचे कडेन कॅपेबल इंजिनियर तयार करपाक जायना आसत, इंजिनियरींग कॉलेज बंद करप आनी कर्नाटकांतूच कॉलेज सुरू करून आमच्या भुरग्यांक कर्नाटकांत धाडिया. ह्या मनशाक एक्सटेन्शनां दितात, 1, 2 न्हय 3 दिल्या, आतां एखादें 4थें मेळत. कॉन्ट्रॅक्टर आसा ते कर्नाटकाचे, एक काय कितें तामिळनाडूचो आसा, पूण बाकीचे सगळे कर्नाटकाचे. म्हणजे गोंयांत इंजिनियरूय ना, कॉन्ट्रॅक्टरूय ना आनी सगळे कर्नाटकांतच भरल्या काय कितें? आतां हे एक्सटेन्शन चीफ इंजिनियराक दिता WRD, जाल्यार ताजो एडिशनल पोस्ट खंय तरी आशिल्लो, तुमकां खबर आसा खंय तो एडिशनल पोस्ट ताका खंय आशिल्लो, त्या पोस्टाचेरय ताका एक्सटेन्शन मेळटा. GTDCचेर थंय ताका एक्सटेन्शन मेळटा. हाजो अर्थ केदो हो सुपरमॅन हाजी आमकां कल्पना येता. हो सुपरमॅन किंवा हो इतको कॅपेबल आसा, किंवा आमचो सरकार इतको इनकॅपेबल आसा की एक मनीस सगळ्यांक घुवणावपाक शकता. सध्या जो मोठो प्रश्न निर्माण जाल्लो आसा तो म्हणजे कळसाचें काम पुराय करून आता तेंच्यांनी भांडुरा प्रकल्पाचें काम सुरू करपाच्या नदरेंतल्यान तयारी केल्लेली आसा. आनी हांवें जे अर्थसंकल्प तेंचो बेंगलोरचो आसा तितून पळयलेलें आसा की तेंच्यांनी नव्यान तरतूद जी आसा, वित्तीय तरतूद, ती ह्या प्रकल्पाक कळसा आनी भंडुराचें काम जे आसा ते बेगोबेग पुरे करपा खातीर तरतूद केल्लेली आसा. आनी एकंदर हें जें चित्र आसा हें खूब भयानक आसा. आनी तुमकां सगळ्यांक खबर आसा की एकदां ट्रायब्युनलान डिसिजन दिला, आतां तेच्या विरुद्ध जे आसा ते 3 राज्यां सर्वोच्च न्यायालयान गेल्लेली आसा. पूण म्हाका दिसना की सर्वोच्च न्यायालय ह्या जो निवाडो दिल्लो आसा तेतून कितें फेरफार करताले अशें. आनी तुमकां परते खबरूच आसा की आमचे वकील दिल्ली वयता आनी हात हलयत ते परते येता, कित्याक तांकां खबरूच नासता की आमची आयज सुनावणी जातली काय ना. पूण ह्या सगळ्या गजालीची
कल्पना ही कर्नाटकातल्या ॲडव्होकेटांक आसता, ते दिल्ली येत ना, कित्याक तांकां खबर आसा की आमची जी पिटिशन आसा ते सुनावणी घेवचें ना म्हणून. म्हणजे आमचे दुर्बलपणा जो आसा हो परतो परतो स्पश्ट जाल्लो आसा आनी ताका लागून सरकाराक ताईन जे गजाली हांगासर अधोरेखीत केल्लेले आसा त्यो गजाली लक्षांत घेवन सरकारान जर पावलां मारली जाल्यार फुडली आमची वाटचाल आसा 2048 लवाद जे आसा हे परते बसताले आनी आमी कशा पद्दतीन ह्या प्रश्नाचो आमकां जो निवाडो दिल्लो आसा, उदक दिल्लें आसा, तेचो वापर केला काय ना किंवा कशा पद्दतीन आमी आमकां डिफेंड केला काय ना हे ते पळयताले. कारण आमी परते परते सांगता की आमच्या कडेन जी अरबी समुद्र आसा तितून खारटपणा वाडत आसा, पूण आमी एकूय रिपोर्ट जो आसा आयज मेरेन एनआयओ सारकी संस्था गोंयांत आसा दोनापावला हांगासर, पूण त्या संस्थेक आमी केन्नाच जबाबदारी दिवंक ना की बाबा तुमी आमच्या गोंयच्या अस्तित्वा खातीर, कारण तुमी सगळे लोक जे सायंटिस्ट आसा ते पिवपाचें उदक आमच्या गोंयचें वापरतात, नैसर्गिक साधन संपत्ती आमची वापरता, पूण ह्या संस्थेचेर कसलेंच बंधन सरकारान घालूंक ना. खरें म्हणजे ते जावपाक जाय आसलें. आमच्या कडेन गोवा विद्यापीठ आसा, ते कितें करता ते बी म्हाका खबर ना. कारण हेच्या पयलीं जेन्ना हो विशय सरकारान सगळे जे आमचे युनिवर्सिटी आसा त्या सायंटिस्टां खातीर, त्या प्रोफेसरां खातीर विनंती केल्ली की तुमी गोंयचो म्हणजे जे लवाद जे आसा त्या लवादा वेळार आमकां अभ्यास दिया म्हणून, पूण कोणीच तो अभ्यास दिवंक ना. आनी ताका लागून आमची बाजू जी आसा ती बाजू बरीच लंगडी जी आसा ती पडलेली आसा. आनी हेच्या फुडें 2048 हो विशय परतो लवादा कडेन येतालो. त्या वेळार जर आमी ह्या दृश्टिकोनांतल्यान आमच्या कडेन जर शास्त्रीय अभ्यास नासत जाल्यार म्हाका दिसता की आतां 3.9 TMC फीट उदक कर्नाटकाक दिला, 1.33 TMC फीट महाराष्ट्राक दिला. हेच्या फुडें ते वाडोवन मेळटाले कारण कर्नाटकाची तशीच तयारी आसा. तेंच्या कडेन जवळ जवळ 25 म्हादय परस 4 पटीन व्हडल्यो न्हंयो आसा, पूण अशें आसतना तांकां कळना हे म्हादयच्याच उपन्हंयांक येदे व्हडले सोने कितें लागला की तेचेंच उदक तांकां जगयतालें की धारवाड आनी हुबळी प्रदेशाक तें कळना.